काणकोण मतदारसंघातल्या शेकड्यांनी वावुरप्यांनी मेळून आयतारा काणकोण नितळ करपाची मोहीम राबयली. नितळ काणकोणचो हो दुसरो टप्पो. प्रधानमंत्री मोदीच्या स्वच्छ भारत मोहिमेन खेळां मंत्र्याच्या फुडारपणाखाला बीजेपीचे वावुरपी आनी शेकड्यांनी लोकांनी मेळून काणकोणचे वाडे आनी गांव नितळ केले. नितळ काणकोणाक काणकोणकारांनी मोठ्या प्रमाणात उत्साह दाखयला. खासदार नरेंद्र सावयकारय थंय पावलो. गांवडोंगरी, खोतीगांव, पैंगीण तशेंच क्रिस्टल ह्यो पंचायत आमी घेतलेले आहा आनी तेजो तसो भाग असो म्हणून आमी आयज ह्या कार्यावळीचें उद्घाटन करून फिल्डार आमची सुरवात केल्ली आहा. त्या प्रमाणे लोक सगळे हांगा स्वखुशेन हांगा येयल्ले आहा. क्लिनिंग करपाक सगळे आमची क्लबा भुरगीं लागले आहा सगळे. प्रतिसाद जो गांवांत एक सांगले की लोकांक साम पेटोवन धरले आहा. काल आमी सगळे गांवांत जर घरान घर निवळ केली सगळे. काल दिसता प्रत्येकान ठरयत तो आपलो कचरो आहा तो रस्त्यार न उडयता किंवा आनी खंय न उडयता तो थंय एकत्र केलो. म्हणजे फुडली तेजी योजना आसा तो कलेक्ट करून मागीर तेजी खंय तरी एक विल्हेवाट लावपाची. पयले फावट आसतले की मतदारसंघ एखाद्या मतदारसंघातले सगळे जनता ही भायर सरल्या आनी आपलो गांव जो आसा आपलो वाडो जो आसा तो निवळ दवरपा खातीर म्हणून ते मुखार सरल्यात. 4-4.5 काणकोणकार सगळे जाण आयज भायर सरल्यात आनी आपले घर आसत, आपलो वाडो आसत, आपलो गांव आसत वो निवळ करपा खातीर सगळे जाण कामाक लागिल्ले आसात. म्हाका दिसता हेजी देख सगळ्या गोंयान घेवची. प्रत्यक्ष एकंदर कामाची पाहणी केली नंतर ह्या 2 दिसांचे पयले आनी आजची काम केले सादारणशे म्हाका दिसता 50 लाखांपेक्षाय चड किमतीचे व्हॅल्यू आशिल्ले काम केल्लें आसा. त्यामुळे एक प्रकारे की राष्ट्रीय संपत्तीची बचत ह्या सगळ्या स्थानिकांनी नागरिकांनी केल्ली आसा. एक अत्यंत बरो आदर्श धडो आमच्या गोंयच्या किंवा देशाच्या जनते समोर घालून दिल्लो आसा. आता पळोवया गोंयांतल्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. उपमुख्यमंत्री फ्रांसिस डिसोजान कुडचड्यार नव्या पालिका इमारत आनी वॉर्ड नंबर 10 कामांचो बुन्यादी फातर बसयलो. कार्यावळीक आमदार निलेश काब्राल नगराध्यक्ष आनी नगरसेवक आशिल्ले. आमी खूब फावटी पयशे दितात. सिग्नेचर प्रोजेक्ट करपाक 2 कोटी 4 वर्सां फाटीं दिले. सगळे नगरपालिकांक दिले. चडशे नगरपालिके कडेन पयशे मोडपाक जमले ना. कारण तेजे पयशे मोडपाची कॅपेसिटी ना. कारण कोटी केन्ना मोडपूच ना. तांचे कडेन यंत्रणाच ना. तेजे इंजिनियरींग पावर ना पास करपाक प्रोजेक्ट. आनी ते तकलेन कल्पना ना प्रोजेक्ट कितें करया पयलो. मनशाक ज्ञान ना जाल्यार कांयच फायदो ना. ज्ञान आनी धर्मनिष्ठा ना जाल्यार मनीस जनावरां भशेन जगता म्हूण ब्रह्मेशानंद स्वामी उलयलो. कुणय तपोभूमीर श्रावणी विधी मोठ्या उत्साहान मनयलो. हिंदूंनी वर्षातून एकदा गुरुस्थानांवरती जावं. जिथून आपण ज्ञान ग्रहण केलं त्या स्थानावरती जाऊन परत एकदा आपलं ज्ञान उजळणी करून घ्यावी असा विधी म्हणजे श्रावणी विधी. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बुधवार सावन वास्को टिळक मैदानार आशियाई अंडर-19 फुटबॉल सर्त सुरू जाता. पहिली मॅच भारत आनी मलेशियाच्या फेल्डा FC मजगती जाता. सर्तीक भारताच्या टीमीची तयारी नेटान चल्ल्या. कोच ली जॉन्सन प्लेयरांच्या तयारेचेर सातिस्वेत दिसता. आयतारा सांजे भारताच्या अंडर-19 फुटबॉल पंगडान बाणावलेच्या ट्रिनिटी ग्राउंडार प्रॅक्टिस केली. उपरांत कोच ली जॉन्सनान खेळगड्यांनी केल्ल्या प्रगतीचेर खोस उक्तायली. In the 2 months that we've been working together, we've doubled their training load. They're now training like twice per day. Within that includes a gym session, between 2 or 3 times a week, and that's purely to build up their physical attributes because they're quite slight. And for me, in modern day football, you need to be an athlete now. So with the help from Danny Deegan, who works also with the senior squad, we have put together an individual training program for all of the players, and which they follow. And over the last two months, we've seen physical growth and development, as well as their technical understanding and tactical understanding as well. It's never nice when you lose. I'm a winner, and I want to do what's best for these players. And we're representing the country, and they're representing themselves and their families. So we want to do everyone proud, so that when we wear this badge,
we go out there and we give everything. Now, what we have to understand as well, that when we play teams, international teams, whether it's club teams or nations, the standard is high. You know, these players are playing week in, week out, and they have been playing week in, week out since a young age. And that's the massive difference. That's the big difference between like the Indian Colts and our foreign counterparts. प्रुडंटा खातीर दत्तराज नायक. इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.